सुरवातेक गीत गाऊया 8-7 जेजू मनशा सोडवणारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज व्हडा दोबाच्यान आमी सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची दोबाजीक परब समोरता. ही परब आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत आठवीस तरेची खुशालकाय हाडटा. कित्याक आमचो देव आमच्या मोगा पासत मनीस सैम घेवन आमचे मोदें येता. जेजू राजांचो राजा जावन दुर्बलपणान एके खावनेंत जल्मता. हें मनान दवरून आयचे परबेचो विशय खावनेंत न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. ही आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां जेजूचो मोग आमचे सवे मितमेर नासलोलो म्हूण दाखयता. लानिकायेन एका गोरवांच्या गोट्यान जल्मून सगळ्या संवसाराचेर आपलो उजवाड फांकयता. जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण वळखून
दर दिसाक ताका आमच्या जिवितांत येवकार दिवंक आनी ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमच्या बऱ्या कोन्यांतल्यान तयार रावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजू आयलो. सोम्या जेजू, तूं आमचे मोदें ल्हानविकायेन आनी दुर्बळपणान आयलोय. पूण आयज आमी तुज्या जल्म दिसाक दुर्बांचो इबाड आनी व्हडलो दबाजो करून तुजो संवसारांत येवपाचो मुक्ती हेतू आमी विसरल्या. आमकां बोगोस. जेजू येता. क्रिस्ता जेजू, दोन नातालांचे परबेक तूं आमच्या काळजांनी बिराट करूंक आशेताय. सगळे भायले तयारेंत लक्ष घालूंक तुका आमच्या काळजांनी जळण दिवंक चुकल्या. आमकां बोगोस. जेजू येतलो. सोम्या जेजू, आयचो दीस आमकां न्हयच तुज्या जल्माचो पूण तुज्या दुसऱ्या येण्याचो उगडास करता. निमाण्या दिसा तूं आमचे मोदें येतलोय म्हूण भावार्थान मानून घेवंक तयार रावंक विसरल्या. आमकां बोगोस. सोम्या काकूत कोर. सोम्या सोम्या काकूत कोर. Krista, Krista काकूत कोर. Krista, Krista काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या सोम्या काकूत कोर. Ciao, uzrak posla,
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा इबो पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पोटचडान तुवें बोल्ली, कित्याक आयची राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवाच्या गोठान तो आंकवार मारेचो सोक्त बाळूक जालो, तरी तोच तुजे सारको मोड आनी पदवेदार स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीर बावाडटान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गात ताच्या सांगाता सुपूर्ण उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेत आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासणान. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. कालोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोन्ना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड पावलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडयलोय. पिकेच्या समयार सोंसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुज्या फुड्यान ती आनंदभरीत जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केलेलें तशें ताच्या बाराचें झू, ताच्या खांदायली खाटी, तांचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान बोल्लोलीं आंगोस्त्रां ही सगळीं उलपून गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालूक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घाल्लोलो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान. अजापन बुद्ध दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाब, शांतीचो खुंबोर. ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताच्या शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिंवासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितेखाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज तापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पूर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. देवाच्या उतराक जबाब दिवन गीत गावया. 821 नवें गीत रचून गायात. पयलो, दुसरो आनी तिसरो श्लोक.
शेकांचे प्रितुमे वय देवा सोद गितां गाया ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोरे गाजोया सगळ्या पोसाक पळोवया ताची कोकीक विस्मिता नवे गीत रचून गाया परमेश्वरा वाकाणा शेकांचे प्रितुमे वय देवा सोदिता गाया बागेवन पावून तिताक बरयलें चिटीवयलें वाचप सगल्या मनशांक सोडवून मेलचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सोडून मानसुगेन प्रामाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता येवचें आसा तें सुखाचो भरवासो दवरून मुनगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सणवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय आमकां सर तरेच्या खोट्यापणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पर्जा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उदकाराक सगळीं उबी रावया गायन पद्या B10 थर्ड तिसरो श्लोक Sorves morat, soy, sorves morat, Sorves morat, soy, Sorves morat, soy, sorves morat, soy. que te volte udarmon, आमच्या सोम्या जेजूचे आमी जावचे खातीर आपूण जालो दुर्बल Sorves morat, soy, sorves morat, sorves morat, soy. Sorves morat, soy, sorves morat, soy. Sorves por तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसू, लोका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या
सगल्या संवसाराची लोकगणटी कोची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्ताचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियाचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणटी जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घोराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिल्यांतल्या नाजारेत नोगरांतान जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबे सासलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचें प्रसूत जावचे दीस बोल्ले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी ताका खाणावळीन सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुटलावन खावणेन आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रातपारो करून कांय गवळणी आपले इण राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवतणी पडसडलें आनी ते भिवन ते भिवन तोरतोल्ले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भिवू नाकात, पळयात व्हडा सोंतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी हो सोंतोस सगळे पोरचेक भोगतलो. तो रायज दाविदाच्या नोगरान तुमकां एक सोडवणदार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी तुमकां खुणाक फाळयांनी गुटलायलोलो आनी खावणेन न्हिदलोलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूता बरोबर सर्गेच्या दोलबरांचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस करताले, मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदेच्या बाबा म्हणिनो, आयज आमी व्हडा तोबाच्यान आनी सोंतोसान नातालांची परब समोर उमता. जसो आमचो भावार्थाचो गूट आमी परगट्टा. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. दाखयता past, present and future. मेलो जेजू आमची सोडवण करचे खातीर कुसार मेलो. जेजू जिवंत जालो आनी जिवंतपणाचो बोरवाचो आमकां दिलो. जेजू नव्यान येतलो म्हूण व्हडा दोबाज्यान ताच्या येण्याची दुसरे आमी वाट पळोवन आसा. आनी हेच आयच्या हो समारंभ करता आसतना 3 भागांत आमी नियाळ करता. जेजू आयलो आनी खऱ्यांनीच तो आयलो. कित्याक तो आयलो काय? कारण कित्याक तो आयलो 2022 वर्सां जालीं तो आयल्यार. तो आयलो काडोक नपयत करूंक. उजवाड कसो तो आयलो. आयची वाचपां आमकां ही खबर सांगता. उजवाड कसो तो आयलो काडोक नाटक करूंक. काडोकांत जियेतेल्यांक एक उजवाड उदेलो आनी हे भाशेन कसलो काडोक तो काडून उडोवंक आयलो काय? पातकाचो काडोक.
हेच आमचे सोबे जोड एकल्या सोबे घडटा ज्या दिसा आमी बावतिजमू घेतला त्या दिसा आमकां काडूकांतली काडून उजवाडांत हाडल्यान क्रिस्ताचो उजवाड आमकां दिल्लो भावार्थ आमकां दिल्लो आनी हे भाशेन उजवाडाची भुरगीं कशीं चलूंक भावार्थाची ड्युटी पेटलेली सांबाळूंक आमकां आपयल्ली तर तो आयलो काडोखांतली आमकां उजवाडांत हाडूंक तर प्रिदेच्या भावा म्हणिनो आयज आमकां आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आमकां आपयता म्हज्या जिवितांतलें खंयचें पातक म्हाका परतून परतून जेजूचो उजवाड घेवंक आडायता काय काडो कुणायता नेणारपण जेजून आपल्या जल्मा वरवीं ओतोर करिनासतना सगल्या मनशा कुळाक देवीक जिविताची जाणवाय हो उजवाड दिलो म्हूण आयची वाचपां आमकां सिद्ध करता एरोद याज्ञीक धर्मशास्त्री ही जाणवाय नाकारतात जाल्यार गोडी ती आपणायतात वयले जिविताचे गोडणेन जेजू मनीस जालो म्हूण ओळखून घेवचे नेणारपणाचो काडो ताचे भितर आसलो आमचें गोर्ब आपलेपण हो हेर संवसारीक काडोक आमकां जेजूक भावार्थान मानून घेवंक आडखोड जाता गाय जेजूचेर भावार्थ धरून निकोदेमा भाशेन नेणारपणाचो काडो पयसावून जेजूचो उजवाड अणभवुया तर जेजू आयलो जाल्यार काडोखांतली काडूंक उजवाडांत हाडूंक देवाची भुरगीं आमकां करूंक तर तोच जावन आसा आमचो सोडवणदार पातकांतली सोडूंक आमकां आयलो हें गोठ मनान आमच्या रिकोवया मनीस जावन तो आयलो आमची गोत ताणें घेतली आनी मनीस गोत घेवन मनशा कुळाची सोडवण केली तर आयच्या दिसा खेरीत खुशालकायेचो व्हडा संतोसाचो दीस काडोखांतली आमकां उजवाडांत हाडली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली तर उजवाडाची मनशां कशी आमी जिवंक हो आयचो सेवादोर आमकां उस्कायता तर काडोक पयस करुया पातोक पयस करुया हो धर्मीक कितें आसा तें आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक वावरुया तशें आयचें दुसरें वाचप आमकां हो संदेश दिता हो धर्मीक कितें आसा तें आमच्या जिवितांतलें नपयत करूं आनी भावार्थान जिवंक आमकां उलो करता दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेजू येता जेजू आयलो जेजू येता आनी येता आमच्या काळजांत जल्मूंक 2022 वर्सांतान तो इतिहासान जल्मलो गोरवाच्या गोट्यान जाल्यार आयज तो आमच्या काळजांत जल्मूंक येता तर आमी ताका आमच्या काळजांत जल्म दिवंक घडी आशेता जायत्यो वस्तू घडी आमी कोत्ता नातालां समयात जायत गोठो कुसवार नवे कपडे जावं डेकोरेशन आमी केलां आनी आदी तशेंच आनीकूय ह्या दिसांनी जायत्यो कार्यावळी आमी करतल्यो जावं स्पोर्टां खेळ नाच नाटकुली आदी हे सगळें आमी करतना नातालांचो मुखी हेतू विसरचो न्हय जेजूक आमच्या काळजांत दवरून नातालां समोरुया नाजाल्यार सगळें ओमत्या कोळशार उदक कशे भाशेन जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दितले काय जेजू खावणेन जल्मून आमचें खाण जालां तर मिसाचे बेटेन जेजूक आमच्या काळजांत घेवन वेळा वेळार संदान संस्कार समोरून आनी पवित्र साक्रामेंतां फुड्यान मागण्यांत वेळ सारून आमच्या काळजांत जेजूक जागो करुया तरे भाशेन जिन्सा तरेन जेजूक आमच्या काळजांत जल्म दिवंक आमकां सोयेक मेळटात
तर मागणे संस्कार आमकां एके भाशेन आदार दितात. जेजूक आमच्या काळजान जोल्म दिवंक, पयलो वयलो जागो दिवंक. तर असल्या धर्मीक रितींनी आनी धर्मीक सक्रामेंतांनी वांटो घेवन जेजूक आमच्या काळजान जोल्म दिवंक वावरुया. आयजूच हे मिसाचे भेटेन तो आमकां आपल्याच कुडी रोगतान दादोशी करतलो, आमचें जेवण खाण जातलो. तर ह्या ताच्या देणे पासत, आत्मीक देणे पासत, आत्मीक रेस्काये पासत देवाक दिन वाचुया. तिसरे सुवातेर तो येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. शेवटाक तो येतलो, आमची मुनसुबी करूंक व्हडा दोबाज्यान तो येतलो. तर ह्या ताच्या येण्याक बऱ्या खोरण्यांनी तयार रावुया. आनी बऱ्या खोरण्यो म्हटल्यार कितें गाय, अधर्मीक जिविताची चाल सांडूंक, जशें आयचें दुसरें वाचप बागेवन दिताक बरयलोले चिटींतल्यान कांय सुचना आमकां दिता. आशा सोडून उदारपणान दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडूंक आपयता. जे भाशेन जेजू आमचें खाण जालो तेच भाशेन आमी बऱ्या खोरण्यांनी गज्जेवंतांक खाण जावंक आयची परब आमकां आपयता. तर उदारपणी आमची दानां आनी वेळ गज्जेवंतांक वांटुया. जेजूच्या येण्याक बऱ्या खोरण्यांनी तयार जावुया. आनी बऱ्यो खोरण्यो म्हटल्यार ह्यो पेटलेल्यो दिवल्यो घेवन जेजूक ताच्या दुसऱ्या येण्याक मेळूंक तयार रावुया. आनी बऱ्यो खोरण्यो म्हटल्यार जायत्यो दयाळ्यो खोरण्यो आमचो भावार्थ आमकां शिकयता, त्यो आमी ह्या नातालां समयार करुया. भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक, तानेल्ल्यांक पिवंक दिवंक, विंगड्यांक न्हेसूंक दिवंक, परदेशांक पिराट दिवंक, बरी ना तांची खबर घेवंक आनी हे भाशेन मेलेल्यांक मातयेक लावंक, जावं कुडीच्या फायद्याच्यो जावं आत्म्याच्या फायद्याच्यो बऱ्यो खोरण्यो आमी करून उजवाडाच्यो ड्युट्यो घेवन जेजूक ताच्या दुसऱ्या येण्याक मेळूंक तयार जावुया. आनी हे ताचे दुसरें येणें केन्ना जातलें तें आमकां खबर ना, पूण सदांच बरें जिवीत आनी बऱ्या खोरण्यांनी भरलेलें जिवीत जावन जेजूक घेवंक येवकार दिवंक आमचें जिवीत तयार जावुया. तरी नातालांची कुशालकाय जी जेजून आमकां हाडल्या, जी सोडवण आमकां हाडल्या, ती सगल्या मनशांक हे सोडवण पावती करुया. अदीक करून दुबळ्या धाकट्यांचो उगडास करूंक, गज्जेवंतांक पावूंक, आदार दिवंक, नातालांची कुशालकाय न्हय आपस्वार्थीपणान समोरुंक पूण दुसऱ्यांक वांटूंक आनी ह्या बऱ्या खोरण्या वरवीं जेजूचे सोडवणेचे वांटेली जावुया. हेंच करूंक आमकां ह्या आयच्या समोरोमांत सगल्यांक वांटो घेवंक, हो समोरोम करतल्यांक हीच कृपा आनी हेच बोड मागून घेवुया. उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी जिवो करतल्या व्हडली सोत मानता आमी म्हणटले. आनी सोत मानता म्हणटा आसतना जीं उतरां आमी म्हणटा तेन्ना तुज्या आत्म्या वरवीं आंकवार मोरेचे उदरीत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो, जी आयची परब आमी समोर ओंपता, द इन्कार्नेशन. सोक्त मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो हाचो उगडास करून मान बागयतल्या. सगळीं म्हणुया. एकाच देवाक सोत मानता, सोर पदवेदार बाप तो, स्वर्ग आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी नादिसत्या सोर वस्तूंचो रोसनार,
आनी एका सव्या जेजू क्रिस्ताक सोत मानता देवाचो एकलोच पूत तो सोर काळांनी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान जल्लो खरो देव तो देवातान जल्मला ताका रुचूंक ना बापाच्या सोयबाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत स्वर्गांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मुळेचे उलोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकान ताका कुसार मारलो ताणें कोश मरण सोंसले आनी ताका लिकी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनोड जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्यान सोत मानता ईश्वर आनी जिवला लागतो बापा आनी पुतांतान निर्सोला बापा आनी पुता बरोबर ताकाय संसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभुदेवान तो उदयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी थोर पुता वरवीं स्थापलेले सोबेक सोत मानता पातकाच्या बोगसोण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवणपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विस्वासून रावता आमेन जेजू जल्मला आमचो काळोख नाटक करूंक जेजू जल्मला आमच्या काळजांत रावूंक आनी जेजू जल्मूंक सोदता गोजेवंतां सोबीक आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान पावूंक तर ह्या वेळार काल्तिकायेन आमचे आवडे आनी गोरसो बापाक उबारुया नोकेत्राच्या उजवाडान तेग विद्वान जेजूक नमस्कार करूंक आयले आमच्या धर्मीक वडिलांनी कालोखांत आसलोले आपले पोरचेक जेजूच्या उजवाडाची नोकेत्रां जावन बरो मार्ग दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया विश्वासान केले आमचे मागे गोटो जेजू आमच्या राजान एका गोट्यान जल्म घेवन आमकां ल्हानविकायेची देख दवरली आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले मुन्नारपण चलयतना व्हडपण सोडून जेजू भाशेन ल्हानविकायेन दुसऱ्यांची सेवा करूंक तांकां बापाची मोजत मागुया दया दिश्ट आमचेर विश्वासान केले आमचे मागे कुसवार नातालाचे परबेक कुसवार वांटून आमी एकामेका सवे जेजूच्या जल्माची कुशालकाय वांटता आमी समेस्तांनी ह्या नातालांक न्हय फकत कुसवार वांटून पूण आमचो मोग वेळ आनी कुशालकाय गोजेवंतांक वांटूंक आमकां बापाचे बळ मागुया
दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे सोबेची बोंदेरां वो डेकोरेशन नातालांक बरें आनी म्हारग डेकोरेशन करून आमी आमचें घर नेटयलां. जेजूक येवकार दिवंक भायली तयारी केल्या. तशीच आमच्या बऱ्या कोन्यांतल्यान जेजूक आमच्या काळजांक जल्म दिवंक आमकां बापाची बूद मागुया. मोगाळ बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे आय. आमच्या काळजाचेर नदर घालुया. आमच्या काळजान आसलेलो राग, दुस्मानकाय, क्रोध, निड्डूकाय, सगळे तरेचो काळोख, आपस्वार्थीपण, सगळे तरेचे वायट सोडून दिवंक, पातक सोडून दिवंक आनी जेजूक आमच्या काळजाचो राजा आनी धोनी करूंक, सोडवंडार करूंक आमकां आयती कर म्हूण मागुया. मोगाळ बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विस्वासान केले आमचे मागणे आय. दयाळ बापा, कांय आमची मागणी लानविकायेन तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटणेच्या वेळार गायन करुया C11 भेटयतांव ही आमची दानां. भेटयतांव ही आमची दानां त्याच बरोबर आमची चिंतना म्हाका तसली करवतना बोदो सोम्या आमची मोना म्हाका तसली करवतना बोदो सोम्या आमची मोना कित्याक तुका फुलां फळां बोदो आमची शेतां मोळां उत्पन्न करच्यान उदीक फळां मागतांव आमी तुजी बाळां उत्पन्न करच्यान उदीक फळां मागतांव आमी तुजी बाळां. ओहून पोरसांनी रानां आदल्या तुका ही वरदना स्वीकार कोती सोर्गी माय
माना बदलून गोती सोर्गी माना म्हज्या बाबा म्हणिनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमगे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रिदेच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशां सोयम तुका एकवटलें. ओच्या कोण गोड समोर जी बेटोणी ह्या प्रकाश बरीत राती आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताची सारकी कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो नोंद सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळे मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोल तोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली
आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराचे रोगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मुज्या पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोड पोरगोटुया. Jesu melo, Jesu żywot zala, Jesu nowian jedolo. Jesu melo, Jesu żywot zala, Jesu nowian jedolo. बापा, जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गुणी बापा आनी सगळ्या यादनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा मणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती बागयोन धर्मदुतां आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर बाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें,
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराची अपघात येली आमची काकूट कोण. देवाची शिली संसाराची अपघात येली आमची काकूट कोण. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ओस्तो जेजू संवसाराचो उसवाड राष्ट्रांचो आनी पोरसांचो उसवाड सगळे तरेचो काडूंक पयस करूंक तो आयलो ह्याच ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आयल्यात ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें तुजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमियाच्या वेळार आमी गायन करतले इंग्लीश भाशेन हेवन केम डावन.
what a tender, compassionate friend. He met the needs of my heart. Shadows dispelling, with joy I am telling, He made all the darkness depart. Heaven came down and glory filled my soul. Filled my soul. When at the cross the Savior made me whole. Made me whole. My sins were washed away, and my night was turned to day. Heaven came down and glory filled my soul. Filled my soul. Now I have hope that will surely endure after the passing of time. I have a future in heaven for sure, there in those mansions sublime. And it's because of that wonderful day when at the cross I believe, riches eternal and blessings supernal from His precious hand I receive. Heaven came down and glory filled my soul. Filled my soul. When at the cross the Savior made me whole. Made me whole. My sins were washed away, and my night was turned to day. Heaven came down and glory filled my soul. Filled my soul. दुसरें गायन करतले वटेन D12 ये तूं Kushal Kaza Bhakti Kurya Bozor Kurya Chevo Kushal Kaza Bhakti Kurya Bozor Kurya Chevo Endu Jesu Amche Mode Papa, Papa, Oyam Chibozo.
कुशाल मनान काळजा भोवती कोरया बसून कोरया जेवण कुशाल मनान काळजा भोवती कोरया बसून कोरया जेवण जेजू आमच्या काळजांत पेला ताका विनवासून आमी गायन करतले सोम्या काळजान म्हज्या आयलाय सोम्या काळजांत म्हज्या आयलाय खरो संतोष म्हाका दिलाय सगळोच म्हाका तुजोच केलाय मोगान तुज्या म्हाका भरलाय देखून अर्को जेजू मोगाला काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या देखून अर्को जेजू मोगाला काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या कायदा कालीस म्हजे सोम्या उमाल्यानी संतोषाच्या किरकोळ रोचणे तुवें गाली इश्टुची माये मोगाची देखून अर्को जेजू मोगाला काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या देखून अर्को जेजू मोगाला काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा व्हडी कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवणाराच्या जल्माच्या समोरोमान आमी वांटो घेतलो ह्या संस्कारान ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गांत ताचे मोहिमेंत आमकां वांटिली कोर हे आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसूया काजाराची चीट देवाची कुरपेन काजार जाता डॉमनीक जोझफ आग्नेलो पेरेरा आंकवारपूत पिटर जॉन पेरेरा आनी कार्मेलिना एफ लोबो हांचो गांवांत कुंचेली हाचे व्हंकलेचें नांव जेसिका एलिझाबेथ फेर्नांदीस आंकवार दू जोकी आंतोनियो फेर्नांदीस आनी पालासियाना मोरेरा हांची गांवांत केकदोबिली रेस मागोस पयलींची कसली आडखोड आसा जाल्यार सांगूंक दिवंक तुमकां कायदो आसा मीस जाल्या उपरांत भायर हॅम्पर ड्रॉ आसतली
जो नातालांचो हॅम्पर आसलो समुदायांनी आमी वांटलेले ताचो ड्रॉ आसतलो. ही डायरी आयिल्ली आसा, हांवें हाडल्या थोड्योच कॉपी आसा, 10 कॉपी उरल्या, 15 हाडलेल्यो. आमच्या पावलांक उजवाड पिलार फादर आसात, पिलार संस्थेचे पाद्री आसात, तांणी ही डायरी काडलेली आसा कोंकणी भाशेन, वाचपां आसा आनी नियाळ आसा. कोणाकूय जाय जाल्यार सांतिस्तीन विकरेक मेळटा 160 रुपीज. थोडे लोक जिविताचो प्रोकास घेता, डेली फ्लॅश घेता, थोडे क्लॅरिशन डायरी घेता इंग्लीश ही कोंकणींतल्यान कोंकणींतल्यान. तर कोणाक जाय दिसपोटी वाचपां आनी नियाळ करूंक तुमच्यान विकरेक घेवं येता. तशेंच कॅलेंडर आसा, हेल्थ कॅलेंडर. हांव कुडतरी आसलो थंयचो पादिगार आयिल्लो आनी 200 कॅलेंडर दिल्या. थंयसर कोपेल बांदतात आनी कोपेल बांदूंक तांकां जाय तो खोस आसा देखून 100 रुपीज एक कॅलेंडर हो दवरलेलो आसा. कोणाक जाय जाल्यार हेय कॅलेंडर सांकिस्तीन विकरेक मेळटले. कितें दिनवास तरणाट्यांक जाणी गोठो केला, भायरूय केला, भितरूय केला, नोखेत्रांय केल्या. आनी कितें दिनवास बाबू फ्रांसिसाक आयज दिसभर हांगाच आहा, जेवंक ना म्हाका कांय ना देनपारां. सगलें काम केलां, युथां बरोबर युथां सांगाता आनी सगळी मांडावळ कार्यावळ केल्या तांकां दिनवासता. कितें दिनवासता आयची मांडावळ करतल्यांक आमचे जेनेट मॅथ्यूज आसा, लिटर्जिकल कमिटी आसात, तांणी PPCक वांगडाक घेवन ही सगळी मांडावळ तयारी केल्या लिटर्जिकल, ह्या खातीर तांकां शाबासकी दिता. तशेंच दिनवासता कोयरान भाग घेतल्यांक, वाजयतल्यांक आनी आपली तयारी केल्ल्यांक बरे भाशेन आयचो समारोप केल्ल्या खातीर आमची शाबासकी आनी दिनवास वाजयतल्यांक, गायतल्यांक, सगल्यांक. तर मीस जाल्या उपरांत थोडोसो वेळ भायर रावचें. कितें प्रोग्राम आसा, हॅम्पर ड्रॉ आसा, भाग घेवया. एकामेकाक नातालांची परबी दिवया. जेजू चोल कुशालकायेन समोर उमुया. उबी रावया, आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात. दर एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब जावं दी. आमेन. ओगोणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काडूक पयस केलो आनी ताचे मोहिमेवंत जल्मा वरवीं ही पवित्र रात पडसडीत केली. तोच बाप ओगुणाचो काडो पयस करूं आनी सुगुणाच्या उसवाडान तुमची काळजां भरूं. बापान आपल्या पुताच्या जल्माचे संतोषभरीत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताचे मनशेपणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गेच्या सुखाक तुमकां पावूं. आनी सौर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जीव तुमकां धाडटा. शेवटाक गायन करतले हांव 8:17 शांत निशा.
Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. मागता सगळ्या लागीं मिसाल उपरांत घरा वयचें न्हू. We participate in a small fellowship program that is, we'll have cake and coffee is being served, okay? And then we will just wish everybody, each of us, and wait to see the hamper draw. And also the youth will declare the prizes for the Star Talent competition. Thank you.